severe administrative negligence has come to light in Sangay municipality, where 8 drinking water pipelines have burst across Ward number 4. Despite thousands of liters of water being wasted daily, the local drinking water department has failed to initiate any repair work. Residents have voiced their frustration, labeling the department's silence as a criminal waste of a precious resource during the peak of summer. गोंयभर जी डॅमां आसात तेंची ज्यो उदकाची पातळी आसात ह्यो इल्ल्यो इल्ल्यो कमी जायत आसा आनी थोडे कडेन सामक्योच कमी जाल्ले आसा आनी आमी पळयतात की गोंयभर जे काही गांव आसात ते गांवांक उदकाची शॉर्टेज जाल्ली आसा. तशेंच काही गांवांनी खोदूळ उदक येता ते खातीर लोकांक तें उदक पिवपाक मेळना अशी परिस्थिती आसून सुद्दां तुमी समज सांग्यार येयली जाल्यार तुमकां जे उदकाची जी वेस्ट जाता ही तुमकां पळोवपाक मेळटली. आतां पळयात हांगा हो वार्ड नंबर आसा 4 सांगे म्युनिसिपल कावन्सिलाचो आनी ह्या वार्डाक अरावंड 8 कडेन पायपलायन फुटलेले आसा आनी उदक जें आसा हें वेस्ट वसत आसा. पूण खंय तरी जे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आसा हेंचे दोळे जे आसा अजुनूय उगडेच जायना. ते आपले हितूंकच व्यस्त आसात आनी ही सगळी जे पायपलायनी फुटल्यात त्यो रिपेर करपाक जाय आसल्यो. पूण हांगा हे डिपार्टमेंटाची बेजबाबदारपण जे आसा ही दिसून येतात. आतां आमदार जे आसात ते हेजे मिनिस्टर आसा ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाचे जाल्यार ही कामां जी आसा खंय तरी जावपाक जाय आसली सगळी रिपेर जावपाक जाय आसली. पूण अशें कांय ना. हांगा हें वेस्ट जें उदक आसा हें वसत आसा आनी हे डिपार्टमेंट आसा हें पळयत आसात. सो लोकांची जी मागणी आसा की ही ज्यो पायपलायनी ज्यो फुटलेल्यो आसात आनी उदक जें वेस्ट वयता तें खंय तरी रिपेर करपाची गरज आसा जेणे जे उदकाची वाट लागता ती खंय तरी लागपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified. अरे वा आता हाजे किती घेतली तू आई? म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया मग तुका जाय तितके तू सिरियलां पळय. तिका काय तुक गो आई एक बरो आयफोन घेऊया. हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही. तिका का तुका रे रिला पोवपाची ती आता तुका झगडी करपाक जाय. टीव्हीच घेऊया. म्हणजे सांगला पण आयफोन घेऊया. काहीच गरज ना. टीव्हीच घेऊया ना. आम्ही हांवें सांगले एकदा टीव्ही ओगी रावा मातशी आज्जे तुका आमी दात घालुया भांगराचे. They call me Aji Boom Boom. भांगरा वालोर भुरगी पसून जाणा. So invest in gold and make a smart choice. Only at Ullas Jewelers.